Subscribe Prudent Social Media channel and press bell icon for latest notifications. सध्या आताचे घडयेक आयच्या डेटीन ही डेअरी आसा ती सादारण 55 ते 60 कोटी नेट लॉसान आसा. आणि आता इलेक्शनाक भायर सरले आमी आनी इलेक्शनाक कोण जे जे लोक ह्या डेअरीच्या लॉसा खातीर जबाबदार आसा ते लोक इलेक्शनाक रावता. जवळ जवळ 6 कोटीचो सुमार भ्रश्टाचार आशिल्लो. ताची चवकशी जावची म्हणून रमेश नायक म्हणटा ताणें कंप्लेन केल्ली आनी तेद्या वेळा वयलो राजेश परवार हो एसिस्टंट रजिस्ट्रार आशिल्लो गोवा गोवा गव्हर्मेंटाचो, ताज्या अंडर हे चवकशी जाली आनी तातूंत प्रूफ जालें की ह्यो तिनूय गजाली खऱ्यो. आनी मजा म्हटल्यार आतां जे इलेक्शनाक जे उबे रावता तातूंत हेच लोक आसा. आतां आमी विचारपाक सोदता सरकाराक, जेदे वेळार तुमकां खबर आसा, तुमची तुमीच इन्क्वायरी केल्ली, तुमच्याच बॉडीन ती इन्क्वायरी केल्ली, तांचेर आरोप जाल्ले, तांणी आन्सर दिवना आनी ह्याच लोकांच्या हातीन तुमी परती डेअरी दितली? ह्या जे जे उबे रावल्या तातूंत कितल्याश्या लोकां कडेन गोरवांच ना. मागीर हे कशें लायबल जाता? आमी रिक्वेस्ट करता आमच्या पार्टीच्या वतीन, आमी शेतकारांच्या वतीन की उपकार करून हाजेर प्रशासक नेमचो किंवा ज्या एमडीनी बरें पयलीं काम केलां, जे रिटायर आसतले, जाणी एडमिनिस्ट्रेशन बरें सांबाळा, अशा लोकांच्या हातीन ती दिवची. म्हणून ही चवकशी जाल्या शिवाय ज्या लोकांनी फ्रॉड केला, ज्या लोकांनी लुटला, ज्या लोकांनी ही ह्या परिस्थितीक पावयल्या, असल्या लोकांक इलेक्शनाक उबे रावपा पासून वंचीत करचे.